आम्ही कुंबडे पोलीस स्टेशनार येयल्लो जो रांगेली बेलीन गोवा बेतलान जे जाला पळय इन्सिडंट कमिटी आनी लोकां विलेजस मदीं झगडीचे जाले ताका लागून जाल्यार हो कॅन्सर पेशंट एका नोटीस दिल्ली कुंबडे पोलीस स्टेशनार आनी आपयल्लो आनी आतां म्हणटा वरा खंय ताका तेजो स्टेटमेंट नाका म्हणटा पळय ताका पळया सकाळीसून येवन बसलेलो हांगासर सकाळी म्हाका ढांग आपयला आनी पियाय वयना कोण ना म्हाका ढांग आपयला म्हणजे पयलीं आनी ही कॉपी ही म्हाका दिल्ली पळय कॉपी ही म्हाका कॉपी दवरलेले म्हाजो स्टेटमेंट कांयच घेवंक ना म्हटल्यार म्हाका आपूण भिवणोवपाक आपयल्ल्या भशेन ही कॉपी म्हाका भिवणोवपाक दिला हांव भिना कित्याक काय म्हटल्यार हांव आयज सांजचो मरोंक शकता फाल्यां मरोंक शकता कित्याक सचिनान म्हाका धमकी दिला सचिन जुवेकर मग त्यांनी कंप्लेंट केला मागीर म्हाका पीआयआन सांगला कुकरच्या पीआयआन सांगला सचिनान मागीर ही केस सचिन जुवेकरान केला म्हणून हेजेरूच कळटा की हे सगळी फेक केस आसा म्हणून की जेन्ना सीसीटीव्ही फुटेजान आनी वयल्यान पीआय बेस्टोज एक्टाचेर ब्लेम करता की तुवें केला तो थंय आसा तिजें नांव कितें रे अजय न्हू अजय खवणेकर अजय खवणेकरानूच केला म्हणून म्हणल्यार तेका हे करता नाका अजय खवणेकरानूच केला म्हणून तेकाच म्हणल्यार ब्रेनान घालता की तुवें केला तुजी चूक आसा तुवें स्टार्ट केला बल्कि ते व्हिडिओचेर तो दिसत ना मारता तो दिसत ना तेका मारला रॉडार आनी तेणें तांकां मारला म्हणून सांगता पूण हांव एकूच सांगता जे कितें आहा ते कंप्लेन जाल्ली आसा पूण आतां इन्व्हेस्टिगेशन जातली म्हणल्यार आतां पळोवया इन्व्हेस्टिगेशन कितली चलता ती पूण म्हाका अशें दिसता की कुंकोडे पुलीस स्टेशन पळय आसा हे फक्त कमिटींक लागून कामां करता आनी तांकांच न्याय दिवपाक बसला कशें दिसता की कमिटीच्या लोकांनी जाय तसली दादागिरी मनमानी करची आनी विलेजस लोकांक सादारण लोकांक सोदोवचे आतां हेका सोदयला हेजेरूच कळटा म्हाका कितें जालें जाल्यार हे पुलीस स्टेशन जबाबदार आनी सचिन जबाबदार थंय काडून सांगता म्हाका कितें जालें कुंकळे पुलीस स्टेशन जबाबदार आनी सचिन जुवेकर जबाबदार आनी ह्या कॉन्स्टिट्युन्सींतलो MLA जावं कोण मिनिस्टर आसा तोय जबाबदार कित्याक तेणी हो व्हिडिओ पळयतलो तेन्ना तेणी मातशें हेजेर एक्शन घेवपाचें बेगीन 24 आवर्सा भितर थँक्यू